And now for the news in detail. The Talegaon Gram Sabha met on Sunday to address various concerns affecting the Panjim neighborhood. However, the focus quickly shifted to the ongoing sewage problem, particularly the discharge in fields and at Karanzali beach. The Sarpanch acknowledged the recurring issue, explaining that resolving it is a lengthy process. Let's dive in to understand more about this pressing concern. आम्ही खूपशे विषय कितें तरी त्यांनी फुडें हाडल्या तितलेय आमी तेंचे सुटावे केल्या आनी करपाचें आसा आनी तेंचे कडल्यान सांगूनय घेतलां की तुमी खंय चुकला आमी म्हणून तरी करूंक ना तो एरिया आमकां सांगून घेवचें आनी आमी करूंक. मॅडम लास्ट ग्रामसभाक लागून सुएज डिस्चार्ज इन द फील्ड म्हणून हो हे येयलेलो प्रपोजल येयलो आनी हे पावटी सेम हेचे हे पॉयंट हे येयलेले सो ते सुएज कित्याक अजून हे रिसॉल्व जावना. सुएजाचें कितें जाता एकूच मनीस तो सोडिना खूब जाण सोडटा सो यू हॅव टू जस्ट ओपन एंड क्लॅरिफाय करचें पडटा. इट इज नॉट दॅट एकल्याशीन वयतलें आनी तुवें सोडला म्हणून ताका दवरूंक जायना. यू हॅव टू क्लॅरिफाय फ्रॉम वीच सायड इट इज कमींग हाव इट इज कमींग एंड विथ द हेल्प पीपल देर इज अ प्रोसेस वीच ते पयले सद्याक नोटीस दिता तांकां टायम दिता तांकां ते रिपेर करून घेया म्हणून आनी ते जर रिपेर करूंक ना जाल्यार सो फर्स्ट नोटीस काडटा तांकां. सो देर इज अ प्रोसेस वीच दे ऑल्सो फॉलो अप 15 days 7 days तांकां रावचें पडटा. सो इट टेक्स टायम. हांवें आयज आमची ग्रामसभा आहली हांवें थिंगा पंचायतीक इशू मांडलो कितें तो एक ड्रेनेज आहा व्हांव तो व्हांवान न्हू माती काडला कोणी काडला ती म्हाका खबर ना पूण हांवें तो इशू मांडलो थिंगासर पूण सेक्रेटरी सांगला सरपंच सांगला आपूण ते इन्स्पेक्शन करता म्हणून पूण ती माती काडला ती हेका लागून कित्याक ती उदीक वचपाक सिवेजी थिंगा उदक सोडटा थिंगासर थिंगा हॉटेल आहा कॅसिनो आहा आनी कितें पयलीं हें आहा थिंगासर पूण थिंगा सिवेजीचें उदीक वचपाक जाय मागीर माती काडला पूण ती कोणी काडला ती हांवें थिंगा विचारलें थिंगा पूण तिणें तेणें सांगला इन्स्पेक्शन करता म्हणून आनी एक तर थिंगासर कोण थिंगा पिवपाक बसता आनी कितें भरपूर थिंगा उशीक करता थिंगासर आनीक थिंगा बॉटली फोडटा कोण कचरो करता सगळे एवरी डे आमकां ते सकाळचे आमी केन्ना 3:30 4 अशें आमी वयता आमकां टायम आमकां फिक्स आसना पूण तेन्ना बॉटली बीन फोडटा पळय आमचें कितें सगळें काम आमचें उक्त्या पांयांनी पूण कितें केन्ना पांयांक लागूंक शकता लागलाय बीन आमकां थोडे भुरगे आमचे लागलाय पूण हांवें थिंगा आमच्या सरपंचा कडेन मागला कित्याक आमकां थिंगा पेट्रोलिंग जाय म्हणून. सो तुमच्या पंचाक खबर ना कोणें माती काडल्यो विदाउट पंचायत इन्स्ट्रक्शन ती माती काडली तेंची ना ती एक्चुली म्हाका इन्फॉर्मेशन आवटसायड म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा कित्याक ती पंचायतीच्या मेंबरान काडला म्हणून कित्याक थिंगा मानाय घालून काडला म्हणून पूण ती कितें आहा ते कोणी तरी कंप्लेन केल्या थिंगासर बाबा ती व्हांव थिंगा ब्लॉक जाला म्हणून कित्याक ती व्हांव तो ब्लॉक जाला कित्याक ती उदीक वचपाक जाय म्हणून तें केलां कित्याक थिंगा उदीक सगळें वयता सिवेजीचें हेजे पावसाचें न्हू आतां पावस येना कित्याक ते सिवेचें उदक एक्चुली तो दर्यान जें सिवेचें उदक वयता पळय एक्चुली सगळ्यांकूच मारता कित्याक थिंगा लागीं नुस्तें लागून येना पयलीं आमी थिंगा नुस्तें कितलें मारतालें आतां नुस्तें लागून येना थिंगा लागीं थिंगा. सो तो व्हांव हुस्कोला तेणें आनी सुएजीचें उदक दर्यान सोडटा सो तेजो वन ऑफ तुमचो पंचायत मेंबरान हें केलां. हय थिंगासर म्हाका इन्फॉर्म मेळला कित्याक तेजेच माना येयलेले म्हणून थिंगासर म्हणून आयज तुमचो पंचायत वॉर्ड खंयचो तालिगांव नागाली एक वॉर्ड म्हाजो 27 की व्हिडिओ बी तुमी काडला उदक ना व्हिडिओ काडूं ना कित्याक तें उदक जें आसा पळय कोणें म्हणटलें कितें तें उदक हेजें पावसाचें म्हणटलें तुमी यो इन्स्पेक्शन करा तुमी उदीक व्हरा आनी लॅबान धाडा मागीर कळटलें तें उदीक पावसाचें काय सिवेजीचें तें. सो आतां काय पावस पडना न्हू पावसाचें उदक कशें जाय तें ना तुमी व्हरा सॅम्पल घेवन वचा न्हू तुमी आनी लॅबाक धाडा मागीर सगळ्यांक कळटलें बाबा तें उदीक कसलें पळय तें पावसाचें जाल्यार ओके आमी मानता बाबा तें पावसाचें उदक म्हणून कित्याक आतां पावस काय पडना पावस सोंपलो. Vincent Rosario, Manish Parab and Muzair Sheikh for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The Sansoda garbage dump, infamous for its towering heaps of waste and unbearable stench, may finally be seeing signs of improvement. After years of failed effort to manage the growing garbage crisis, recent measures appear to be making a positive impact. But the big question remains, will this progress continue or will the situation slide back into chaos? Our reporter Ramesh Naikround brings you more.
आज गार्बेजीचो जो नरकासूर आसा हो नरकासूर सद्या खूब लोकांक पिडपा लागले कडेन आसा आनी पिडपाचें कारण म्हणलें जाल्यार जो गार्बेज आसा ही गार्बेज आमी तयार करतात, लोकूच तयार करतात आनी हे लोक सगळे पोटले बांदतात आनी रस्त्याक अशी उडयतात. आनीक ह्याच गार्बेजीचेर आज तुमकां आमी दाखयतात की जो मडगांवचो सोनसोडो जो आसा ह्या सोनसोड्याची परिस्थिती आज कितें आसा आनी ह्या सोनसोडो जो आसा हो कोण कोणाक पिडटा तो दाखयता तुमकां. हो जो सोनसोडो आसा हो सद्याक मायना कुर्तरी लोकांक पयलीं पिडटा, त्याच बरोबर जे बोड्डा साकून जे फातोर्डा मतदारसंघ आसा बोड्डाचे लोकांक तो पिडटा आनी इवन मडगांवकारांक पिडटा. आनी मडगांवची म्युनिसिपालिटी आसली कारणान ह्या सोनसोड्याची आज आमी तेंचे कडेन विचारून घेवया आनी तुमकां आमी दाखोवन दितात की कसो सोनसोड्याची थंयची परिस्थिती आसा कशी आसा. कित्याक सोनसोड म्हणलें जाल्यार सगळे लोक भितात, पूण आज खंय तरी भिवपाची गरज ना म्हणपाचे दीस सद्या पावले कडेन आसा. कित्याक मडगांव सोनसोड जो आसा हो खंय तरी आतां क्लियर जायत गेले कडेन आसा आनी हो क्लियर जावपाचें कारण कितें तें आज आमी विचारून घेवया. मडगांव म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन आसा दाबू शिरोडकर आनी त्याच बरोबर मडगांवचो आमदार जो आसा दिगंबर कामत हेचे कडच्यान आमी विचारून घेवया. कित्याक सोनसोड म्हणलो की ना सगळे लोकांक भंय पडटा हो नरकासूर जो आसा सोनसोड्या वयलो हो केन्ना लासतले काय म्हणून. आनी तुमी पळयतात की सोनसोड्या वयले नरकासूर सदां लासता, सदां उज पेट्टा म्हणून म्हणटा आमी सदां लासता म्हणून. पूण आज विचारून घेया की आज सोनसोडो जो आसा हो क्लियर जायत गेले कडेन आसा आनी सोनसोड्यार सद्याक जी परिस्थिती आसा ती वेगळी आसा. ह्याच बद्दल आमी आज विचारून घेवया की त्या सोनसोड्या बद्दल कितें जालें म्हणटे. आमी जेन्ना म्युनिसिपालिटी फॉर्म केल्ली त्या वेळाचेर आमचो एक टार्गेट आशिल्लो की सोनसोडो हो आमी जो म्हणटाले की सोनसोडो म्हणजे एक ढीग जाला गार्बेजीचो, ते डेली गार्बेजीचे व्हडले दोंगर जाल्या ते ना करप. दोंगर म्हणटा त्या गार्बेजीचे ना करप हो पयलो जी एक्युमुलेटेड गार्बेज. आनी दुसरें शक्यतो वेट वेस्ट थंयच्या थंय ट्रीट करप आनी दुसरे कडेन धाडप, ड्राय वेस्ट पॅक करून दुसरे कडेन धाडप असो प्लॅन करून आमी जें केल्लें. आतां हळू आमी ज्या पद्दतीन काम केलां सगळ्या इंजिनियर्सांक, चीफ ऑफिसरांक, म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन, वायस चेअरपर्सन, कावन्सिलर सगळ्यांच्या सहकार्यान आज आमी सक्सेसफूल जाल्या की सोनसोडो म्हणटा थंय वचून तुज्यान च्या पिवपा जाता, सोनसोड्याचेर वचून तुज्यान कॉफी पिवपा जाता, सोनसोड्याचेर वास येना, सोनसोड्याचेर आतां फक्त थंय येता म्हणटा ती ड्राय वेस्ट येता, थोडी झाडां पालो बी कितें येता तो आमी थंय 2 मशिनां घाल्या, नवी मशिनां बेळगांव साकून ती मॅन्युफॅक्चर करून आमकां गेडान हाडून दिल्या. तातूंतल्यान चुट्टां आनी बारीक बारीक कितें लाकडाचें आसा ताजो सामको पावडर जाता आनी तो पावडर मागीर खूब जाण व्हरतात आपल्या शेतांत घालपाक वेगवेगळे वापरपाक. पूण एक थंय मॅसेज आमी सगळ्या लोकांक दिल्या, मडगांवकारांक दिल्या. जो डोंगर आशिल्लो पयलीं थंय गार्बेजीचो हीप ऑफ गार्बेज ती थंय नाच जाल्या. आतां तुमी वचून दाखया डोंगर. सनसडा वालो जो प्रश्न आशिल्लो, जो गार्बेजीचो प्रश्न आशिल्लो तो खुबसो आमी कमी हांव टोटल आमी 100% सक्सेस जाला अशें म्हणना, पूण खुबशें कमी करपाचो प्रयत्न आमी केल्ले कडेन आहा. आनी हातूंत सगळ्यांचो चड मुख्य वांटो आहा म्हणटा तो मडगांवचे आमदार श्री दिगंबर कामत, गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री श्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. कारण गव्हर्मेंटाच्या सपोर्टा शिवाय आमी कांय करूंक शकनाशिल्ले. म्हणजे मडगांवच्या आमदारान वेळोवेळी म्हणजे कंटिन्युअसली मिटिंगी घेवन सगळ्यांक GMWC बाकी सगळे करून सगळें आनी तातूंत आमी काही प्रमाणे सक्सेस जाले कडेन. आज सनसॅडाचेर 1-2 किलो पसून वेट गार्बेज उरना. आमी आयची जी गार्बेज आसा ती आज आमी काकोराक प्लांटाक धाडटात. आतां एक हें जालां, कारण कितें जालां, लोकांचें एक्सपेक्टेशन इतलें वाडले कडेन आसा. म्हाका एक सांगात, गार्बेज ही कोण क्रिएट करता? गार्बेज आमीच क्रिएट करता आनी आमीच गार्बेजीचेर उलयता. हें म्हाका मोठें अजापशें दिसता. आमीच क्रिएट करता गार्बेज आनी आमीच ताजेर उलयता. आतां म्हजें सगळें आतां पळय, हांव एक 10 दीस जाले आतां सगळें डंप उबारून व्हरपाचें बंद केल्ले कडेन आहा. कारण टोटल आमी सोनसोडा पयलीं निवळ आमी पयलीं एक मशीन बसयल्लें चुट्टा पावडर करपाचें, आतां दुसरें मशीन बसयलां कोट्टे आनी सोण्णां बारीक करपाचें. दोनी मशिनी कशें आहा ती दीसभर चलयली कारणान केन्नाय ताजें बारीक बारीक तांकां रिपेर येता, ताका लागून ते 2-3 दीस बंद दवरचें पडटा. रिपेर मशीन मोडलें आनी तें रिपेर करपाक जाल्यार थंय ताजेरय बोवाळ जाता. म्हाका कांय समजना, मशीन म्हणटा तें मोडटात ना रे.
रमेश नायक राउत, सुभाषिश गोवेकर and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. And now for the weather. Despite clear skies, temperatures are on the rise, surpassing normal levels by nearly 2 degrees in both Panjim and Manmagaon. Here's what the forecast looks like in the coming days. As per the latest bulletin, the weather across Goa remained dry over the last 24 hours. Panji recorded the highest maximum temperatures at 34.5 degrees Celsius, while the lowest minimum temperature stood at 21.5 degrees Celsius. Relative humidity reached as high as 89% in Mormugoa, indicating a fairly humid atmosphere. Weather experts predict predominantly clear skies across North and South Goa for the next week. Maximum temperatures are expected to hover around 34 degrees Celsius, with minimum steady at 21 degrees Celsius. A slight haze in the mornings is also likely. So, for all you early risers, be cautious of low visibility during those early morning hours. Fishermen can rest easy as no warnings have been issued along the Maharashtra-Goa coast. Conditions are expected to remain calm. However, travelers are advised to stay vigilant as shallow fog may cause temporary disruptions. Above average temperatures recorded across Goa. Shallow to moderate fog likely in early mornings. High relative humidity at 88% recorded in Panjim. Calm coastal conditions, no weather warnings. Dry weather expected for the next 7 days. Maximum and minimum temperatures 34 degrees Celsius and 21 degrees Celsius. Bureau Report, Goa 365 with insights from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.